प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्लोलो दीस आवडेता आनी माई मोगाचो येवकार आयचे हे दोबाजीक सवरमणेंत वांटो घेवंक. आयज पिलारची संस्था आनी मोगडनाड मेंगलोरची पवित्र सभा संतोसता कित्याक देवाच्या उल्याक जाप दिवन आनी सोबार वर्सां आपली आकारणी केल्या उपरांत आमचो भाव नितेश डिसोजा याज्ञिकी संस्कारणी घेवन सासनाक याज्ञीक जातलो. आयज आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस हे पेस्ट पिडेक लागून ओदृश्टाक सांपडलेलो आसा. आमच्या काळजांनी हे पिडे विशीं भिरांत रिगल्या. असल्या ह्या हाल उपद्र्या मदें देव खरेंच आमच्या सांगाताक आसा आनी ताणें आमकां केदींच सांडूंक ना. हो बरमोसो आपले पोरजेक दिवंक देव आमच्या भावाक आपलो मुणयारी कसो पाठयता. हे समोरमणेंत केरीत भाशेन ताणें आपल्या आपोवण्याक सदांच थीर रावूंक पवित्र आत्म्याचे कृपेन बरोवन व्हडे उमेदीन जेजूक आपल्या जिविता वरवीं गोवाय दिवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेची मोगान सेवा करूंक ताचे पासत मागुया. ताच्या आवय बापायन आनी भावांनी आपल्या पुताक व भावाक उगत्या मनान देवाच्या वावराक भेटयला. तेच परी ताची आकारणी करूंक जायत्या याज्ञिकांनी ओत्मीक गुरू आनी बऱ्या देखणारांनी आदार दिला. तांच्या ह्या त्यागाचेर देवान आशिर्वाद घालचो आनी जिवितांत तांकां सदांच खुशाल दवरची. ही सगळीं चिंतनां मनान धरून ह्या मिसांत भोक्तीपणी आमी वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया. Gesù buono mi ha soccorso, Melchisedec'cia vorgasso, Cuși curumba paci, Comlibe dunginici, Sărvăna caraboso, Ușvel bosumba pacea, Ăsta canta ginicea, Dăia acasă uniuso, Tacetă, Visleri păsa, ia să chivărgani, e povitrașami, tace sânghii, ia mi dărea, deva cea curte și hasănași. Tacetă, Visleri păsa, ia să chivărgani, e povitrașami, tace sânghii, ia mi dărea, देवाच्या कृपेशी हासनाशी. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोशा मोगाळ भावा भयणीनो, खेरीत खुशालकायेच्या आनी दिनवासाच्या भावनांनी भरून आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या. कित्याक जेसून खेरीत आपुरबायेन नितेश ह्या आमच्या भावाक आपलो लागशिलो पाटलाव करूंक विंचून काडला. जायतीं वर्सां ह्या जेसूच्या आपोवण्यांक आपलो जबाब दिवंक ओत्मीक तयारी आनी आकारणी केल्या उपरांत आयज नितेश हो आमचो भाव हे श्रेश्ठ मुणयारी याज्ञिकपणाचें देणें स्विकारता. तर आयज आमी खेरीत भाशेन ताचे खातीर मागुया. तो जेसू सारकेलो उस्क्यान बोल्लोलो, सेवा करतलो, दया दाखयतलो, भाग्योंत मुणयारी आनी मिस्योनार जावंक ह्या मिसान आनी हे समोरमणेन
खोतकोत्यान देवा लागीं मागुया आनी हे बाबडताचे दोबाजीक समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचे नदर मारून आमी जायते पावटी जेजूचो विस्वाशीपणी पाटलाव करूंक चुकल्या म्हूण ओळखून खावतीकायेन देवाचे आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ मोसो अपराध, ओ मोसो अपराध, ओ मोसो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांगवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Sonia kagrutko, Sonia kagrutko, Krista kagrutko, Krista kagrutko, Sonia kagrutko, Sonia kagrutko. Mój Madeva, Sonia Nishadita Charisha Sonsari. Mój Madeva, Sonia Nishadita Charisha Sonsari. Sorvespora Deva, Sorgicharaya, Sorpudveda Deva, Deva Baba. Ami Tuka Novoskakorda, Ami Tuka Dirvasta, Tushadoro Dovamaso, Ami Tuka Vakata. Mój Madeva, Sonia Nishadita Charisha Sonsari. Sumia Jesu Christa, Papa Chai Gaspuda, Sumia Deva, Deva Cesce, Tu Sonsarace, Apkatai, Apchikaklu, Kaklu. Tu Papa Jehoshua, Amche Mare, Aikode, Mój Madeva, Sonia Nishadita Charisha Sonsari. Kita povita Sangati, Deva Papa Chegoi Jesus Christa. Close to Bovi, close to Isur, close to Bornesur. Mój Madeva, Sonia Nishadita Charisha Sonsari. Pratuja.
मोगाळ देवा, तुझ्या एकल्याच पुताक पोरोम आनी सासणांचो यादनीक तुवें केलाय. जांकां ताणें आपले सेवक आनी पवित्र गुटांचे मुणयारी करून दवरल्यात, तांणी विस्वाशीपणी आपले मुणयारपण पाळीशें कोर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशी म्हजे फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटां. ती आनी तिचे पुर्वज आजून पुर्यान म्हजेर खोलफल्यात. तांच्यो पूत धुवो आपल्या वांद्याच्यो आनी दारून जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटां. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. तीं आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण ते फितूर घराण्यांक गमून येतोले. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. सगळ्या संसारार वसू शुभ वार्ता प्रकट करा. सगळ्या संसारार वसू शुभ वार्ता प्रकट करा. सगळ्या संसाराक वसू शुभ वार्ता प्रकट करा. सगळ्या संसाराक वचू शुभ वार्ता प्रकट करा. सर्वेस्पराक वाकना सलोकानो ताका नावाडा सजनंगानो. सगळ्या संसाराक वचू शुभ वार्ता प्रकट करा. सगळ्या संसाराक वचू शुभ वार्ता प्रकट करा. बळवंत सोमो आमचे थंय ससनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संसारार वचू शुभ वार्ता प्रकट करा. सगळ्या संसारार वचू शुभ वार्ता प्रकट करा.
बागिवोन पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, इतल्या उत्तम प्रकाशन्या पासत हांव गोरवान फुलोना जावं म्हाका स्वतांक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सोयतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 पावटी प्रार्थन करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्यांक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मोजत तुका पुरो, कित्याक ओस्कोतायेन म्हजें बळ सोपुर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजें सोवें वचच्याक खुशेन म्हज्या ओस्कोतायेची वडवीक करतलो. म्हणटोच क्रिस्ता खातीर म्हज्या ओस्कोतायांनी, अपमानांनी, अडचणयांनी, दुमाड्यांनी आनी तोडमोड्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना हांव ओस्कोत तेन्ना हांव शक्तिवंत. देवाचें उतर हें. देवाचे वडणूककार. शुभ वर्तमानाक आमी सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Agito, sevo tu so, ducato manolo, dove tu mi sul carlo, tutto non è sole a sol. Agito, sevo tu so, ducato manolo, dove tu mi sul carlo, tutto non è sole a sol. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. मार्को प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू थंय थावन भायर सरून आपल्या गांव घरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जनवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विस्मितां घडटात तीं कशीं. हो तवय न्हय काय? मारयेचो पूत जाकोब, जुजे, जुदास आनी शिमाव हांचो भाव. ताच्यो भयणी हांगा आमचे मदें रावतात न्हय? आनी तीं ताचे विशीं घुसपट्टालीं. पूण जेजून तांकां सांगलें,
प्रवद्याक फकत आपल्याच गांवांत आपल्याच गरोब्यांत आनी आपल्या सोयऱ्या धैर्या मदें मान ना आनी थंय कसलेंच विस्मीत करूंक ताका नजो जायना जालें आनी थोड्याच वायटकारांचेर हात धरून ताणें तांकां बरीं केलीं आनी तांच्या अविश्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakali tuka Krista. याज्ञिकी संस्कारण्याची रीत आता सुरू जाता. सेमिनारींत आपली आकारणी केल्या उपरांत याज्ञिकी संस्कारणी घेवंक आपूण तयार आसा म्हूण आमचो भाव आपल्या हाजीरपणांतल्यान दाखोळ करतलो. ताका याज्ञिकी वर्गांत भितरकार म्हूण सेमिनारीचो वडील फादर पिटर मेलो फेर्नांडीस बिस्म साहेबा कडेन मागतलो. क्रिस्ती पोरजी लागीं विचार करून आनी तांची जबाबदारी आसलेल्याचें मत घेवन तो फावो तसलो म्हूण गमतोच बिस्म साहेब ताका याज्ञिकी वर्गांत भितर सरूंक मान्यताय दितले. शेवटाक आमी सगल्यांनी आनंदान भरून जबाब दिवचो. देवाचे व्हड उपकार. याज्ञिकी संस्कारी घेवंक आसा तो मुखार सर. प्रधान सेवक नितेश निशांत डिसूजा. ओ मनादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक याज्ञिकी वर्गाक उबारात म्हूण पवित्र सभा मागता. तो याज्ञिकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणोय. क्रिस्ती पोरजी लागीं विचार केल्या उपरांत आनी ताचेर जबाबदारी आसलेल्याचें मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला. सर्वेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विचून काडटा. सगळीं आमी म्हणुया. देवाचे व्हड उपकार. गवळी बाप, आतां आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान उमेदवाराक आनी आमकां सगल्यांक समजणी आनी मार्गदर्शन दितले. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो आनी प्रितीच्या नितेश, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन देव एजेकियला लागीं उलयता आनी ताका सांगता, एजेकियल हांव तुका इस्रायल पोरजेशी हांव तुका धाडटा. देव एजेकियलाक विंचून काडटा. इस्रायल पोरजेक वचून आपली बरी खबर तांकां परगट. देव एजेकियलाक सांगता, पळय ही पोरजां आनी तांचे पुर्वज म्हजेर कळपल्यात. अविस्वाशी पोरजां तिचे सोरशी हांव तुका धाडटा. अवघड कार्य तांकां म्हजी बरी खबर परगटपाचें काम करूंक हांव तुका धाडटा. देव मोगान एजेकियलाक विंचून काडटा. आदल्या करारान आमकां असल्यो आपोवण्याच्यो जायत्यो खबरो कोता आमकां मेळटात. आमी दुसऱ्या एका तरणाट्याची जेरेमियासाची खबर आयकता. कोण भाशेन देव एक दीस जेरेमियासाक सांगता, जेरेमियास, तुज्या मांयच्या कुसव्यान तूं आकारून येवचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. हांव तुका विंचून काडटा, हांव तुका आपयता. राष्ट्रांक म्हजो प्रवादी जावं. आनी हो तरणाटो जेरेमियास सारको भियेता आनी देवाक म्हणटा, हांव एक भुरगो हांव उलोवंक नकळो. येदें व्हडलें काम, येदी व्हडली जबाबदारी म्हज्यान करूंक जावची ना. आनी देव ताका खात्री दिता आनी म्हणटा,
हांव भुरगो अशें म्हणिनाका, हांव तुका धाडटां तांचेशीं वच, हांव तुका सांगूंक लायतां तें सांग, तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सांगाता आसतलो. तुज्या मांयच्या कुसव्यान तूं आकारून येवच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. आमचें एक एकल्याचें आपोवणें देवाच्या मोगाची, देवाच्या आपुरबायेची एक खिरीत खुणा जावन आसा. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता कोण भाशेन जेन्ना जेजू आपले लागशिल्ले सहकारी विंचून काडूंक वेतालो. भाग्यवंत मार्कूच्या शुभ वर्तमानान 3ऱ्या बेसोरान आमी वाचता तो मागणें करता. आनी मागणें केल्या उपरांत आपल्या लागशिल्ल्या सहकाऱ्यांक मोगान आपुरबायेन विंचून काडटा आनी तांकां म्हणटा, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. आनी कित्याक विंचून काडल्यात तेंय बी इस्कुटावून सांगता, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी म्हजें सांगाता आसचे खातीर. आनी उपरांत हांव तुमकां पाठयतलो म्हजें कार्य मनशां मदें चालू दवरचे खातीर, देवाच्या राजाची बरी खबर परगटचे खातीर, पिडेस्तांक बरी करचे खातीर, देंवचार बसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर हांव उपरांत तुमकां पाठयतलो. पूण हांव तुमकां विंचून काडटां पयले सुवातेर तुमी म्हज्या सांगाता आसचे खातीर. नितेश, देवान तुका विंचून काडला आनी तुजें पयलें काम आयजतान जेजून विंचून काडलेलो ताच्या मुणयारी यात्नीकपणाचो सौभाग्यली कसो जेजूच्या एकवटान जियो. जेजूक तुज्या जिविताचो माज करूं. मुणयारी यात्नीकपणाचो माज म्हळ्यार जेजू जावन आसा. तुजें काम जातलें पयले सुवातेर जेजूच्या एकवटान जियो. तुज्या जिविताची, तुज्या मुणयारपणाची पाळां खोल खोल जेजू सवें रिगूंक तूं दुसरो जेजू जावं. एक मुणयारी म्हळ्यार या मुणयारी याज्ञीक म्हळ्यार मनशां मदें जेजू माय याज्ञिकाचो पोरजोळीत नमुनो, क्रिस्ताची प्रतिमा. अ प्रिस्ट इज एन लिव्हिंग आयकन ऑफ जीसस. आयजतान तुजें पयलें वयलें काम जातलें मनशां मदें जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावं. आनी हें तुज्यान कोण भाशेन करूं येता, दर एकल्याच्यान आमच्यान मुणयारी याज्ञीक कशें. आनी आयजतान तुवें नितेश जेजूच्या मुणयारी याज्ञीकपणाचो भागीदार कसो मनशां मदें कोण भाशेन तुज्यान जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावं येता. हांव 3 चिंतनां आयज तुजे मुखार दवरतां. जेजूचें काळीज जावन, जेजूचे हात जावन आनी जेजूचे दोळे जावं. पयले सुवातेर एक मुणयारी याज्ञीक म्हळ्यार मनशां मदें जेजूचें काळीज जावंक जाय. जेजूचें काळीज आमी जाणो उस्क्यान भरलेलें. दर एका मनशा सगळें उस्क्यान भरलेलें. जेजूक भुरग्यांचो हुस्को आसलेलो, ताका तरणाट्यांचो हुस्को आसलेलो, ताका जाणट्यांचो, कोश्टवतेल्यांचो, पिडेस्तांचो हुस्को आसलेलो, ताका भायर आयलेल्यांचे, पातक्यांचे, आपल्या दुस्मानांचें पुर्यान पडलेलें. हें ताच्या जिवितांत, ताच्या मुणयारपणान आमी पळयता. एक दीस जेजू बापाची बरी खबर परगटीत वेतालो आनी तो वाटेर आसतना एका तरणाट्याक पुरूंक वताले. आनी हो तरणाटो आपल्या आवयचो एकलोच पूत आसलेलो. ताची आवय विधवा आसलेली. जेजू ताका वळखो नासलो. जेजू लागीं कोणेंच ताचो आदार मागूंक ना. पूण जेजूचें काळीज सुद्दां हुस्क्यान भरलेलें. त्या तरणाट्याचो ताका हुस्को आसा, ताच्या आवयचो ताका हुस्को आसा. आपुणूच लागीं सोदता, ताच्या आवय लागीं उलयता. त्या तरणाट्याचे कुडीक हात लावन ताका बरो करून आपले आवयच्या हातान घालता. जेजूचें काळीज हुस्क्यान भरलेलें. जेन्ना तो लोकांचे उरपोंशी लागीं उलयतालो आनी ती ताचे सांगता जायते दीस आसतालीं, तांचे चुचुरे करून तो आपल्या शिसांक सांगतालो तांकां कितें खावंक दिया. ताचें काळीज हुस्क्यान भरलेलें. एक दीस ह्यो कोडकार जेजू सोरशीं येता आनी पयस रावून, कित्याक कोडकार भायर आयलेले मनीस आसलेले, समाजाचे देगेक जे येताले, आनी तो पयस रावून जेजू उलो करून म्हणटा, गुरुजी तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. जेजूच्यान ताका सांगूंक जातालें थंयच राव, लागीं येनाका, म्हाका तुजें कोड जायत ना. जेजू आपूण ताचे सरशीं लागीं वता, ताचे लागीं उलयता,
ताका हात लायता आनी ताका बरो करता. जेजूचें काळीज उस्क्यान भरलेलें काळीज. आनी जेन्ना ताचेर कोश्ट येतात ताका दुस्मानाचो पर्यान हुस्को आसा. ते सैनीक ताका धरूंक आयलेले, पूण जेन्ना पेद्रू तोर्सात काडून त्या सैनिकाचो कान कोत्तोता, जेजूच्यान पेद्रूक म्हणूंक जातालें, पेद्रू एकदम बरें, दुसरोय कान कातरून उडय. ना, जेजू पेद्रूक धमकी दिता आनी म्हणटा तुजी तोर्सात पोत्यान घाल. आनी उपरांत आपुणूच बागोवता, ताचो कान काडटा, ताका बरो कोत्ता. त्या सैनिकाचो ताका हुस्को आसा, जेजूक सगल्यांचो हुस्को. आनी देखून आमचे मुणयारी याज्ञिकपणाचें, मुणयारी याज्ञिकांचें मुणयारपण आनी फुडारीपण हुस्क्यान भरलेलें जावंक जाय. वी आर कॉल्ड टू एक्सरसायज कॅरिंग मिनिस्ट्री एंड कॅरिंग लिडरशीप. आनी असलें जेजू सारकेलें हुस्क्यान भरलेलें मुणयारपण चलोवन आमी एक एकलो मुणयारी याज्ञीक मनशा मदें जेजूचें काळीज जातलें जाल्यार आमचे मुखार एक व्हडलें आव्हान आसा. टू गिव अप ऑल कम्फर्ट्स एंड सेल्फ इंट्रस्ट. आमचेंच बरेपण, आमच्योच गरजो कुशीन धरून आमचें आख्खें जिवीत दुसऱ्यां खातीर जियोंक. आमी दुसऱ्याचे सेवेक हाजीर आसूंक. टू बी अवेलेबल टू पीपल 24/7. हांव मुणयारी याज्ञीक कसो जेजूचें काळीज जातलो जाल्यार हांव दुसऱ्यांच्या गरजांक आयतो आसूंक हें व्हडलें आव्हान. दुसरे सुवातेर एक याज्ञीक मनशा मदें जेजू बऱ्या गोवळ्याचो उपकार जातलो जाल्यार आमी याज्ञिकांनी जेजूचे हात जावंक, जेजूचे हात सेवा चाकरी करतले हात. आनी ह्या हातांनी जेजून सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली. तो आपल्या शिसांक अशें म्हणटालो, हांव सेवा घेवंक येवंक ना, हांव सेवा करूंक आयला. आतांच्या समाजान, आतांच्या संवसारान सगळे सेवा चाकरी करूंक सोदतात म्हूण आमकां सांगता. आमचे सरकारी अधिकारी खंयच्या ऑफिसान आमी गेले जाल्यार आमचे लायन्स क्लब, जयसीज क्लब, रोटरी क्लब सगळे सेवा करूंक सोदतात. पूण ती सेवा संवसारान चोदतली सेवा आनी जेजू आमचे लागीं आपल्या मुणयारां लागीं मागता ती सेवा एकूच गाय ना. आमचे सेवेक थोडे गूण आसूंक जाय. जेजूची सेवा पयले सुवातेर ल्हानविकायेन केलेली सेवा, तुत्तुरी वाजयलेली सेवा न्हय. जेजून ल्हानविकायेन, खालतीकायेन आपल्या शिसांचे पांय धुले. आमची सेवा ल्हानविकायेन केलेली सेवा, बोबाळ करून केलेली सेवा न्हय. दुसरे सुवातेर जेजून आस्त्या तोंडान, खुशालकायेन, उदारपणान केल्ली सेवा. एक दीस जेजू थकलोलो, विसव घेतालो आनी थोड्यो आवयो आपल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन आयल्यो आनी जेजूचे शीस जाणो आसले, गुरुजी थकला, ताका विसव गरजेचो, ते आवयांक पयस सारतात, धांवडायतात. आनी जेजू कितें करता, जेजू उठ्ठा आनी आपल्या शिसांक धमकी दिता आनी म्हणटा, आवयांक धायणा नाकात, ती भुरग्यांक पयस जायनाकात, म्हजो विसव तितलो गरजेचो न्हय, ती भुरगीं तांच्यो आवयो म्हाका गरजेची. जेजू तांची सेवा करता. जेजूची सेवा खुशालकायेन, आस्त्या तोंडान केल्ली सेवा. आनी तिसरे सुवातेर जेजूची सेवा आपुरबायेन, मोगान केल्ली सेवा, वांकड्या तोंडान केल्ली सेवा न्हय. जांची सेवा जेजू करतालो ताच्या काळजान तांचो मोग आसलो. आमी जेजूचे हात जातले जाल्यार आमचें मुणयारपण आनी आमचें फुडारीपण सेवे चाकरेचे आनी ल्हान सेवे चाकरेचे मुणयारपण आनी फुडारीपण जावंक जाय. आनी असलें फुडारीपण आमचे मदें चलतलें जाल्यार, आमी चलयतले जाल्यार सगळें गर्व, सगळी मिजास पयस जावंक चड गरजेची. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, हांव गर्वान फुलोना जावंक देवान म्हाका ह्यो कांटो दिला आनी देखून हांव म्हज्या असोक्तायनी हांव संतोसतां. कित्याक जेन्ना हांव असोक्त तेन्ना देवाचें बळ म्हजे असोक्तायेंतल्यान परसोड. सेवे चाकरेचें मन, सेवे चाकरेचें मुणयारपण आनी फुडारीपण आमी ल्हानविकायेन चलोवंक जेजू आमकां आपयता. आनी तिसरे सुवातेर आमी
मुणयार यादनीक मनशां मदें जेजू बऱ्या गोंड्याचे परसुळीत रूपकार जातले हांव जाल्यार आमी जेजूचे दोळे जावंक जेजूचे दोळे कोणवालायेन बोल्लेले काकळुतीन बोल्लेले आनी आमी जेजूचे दोळे जातले हांव जाल्यार आमचें मुणयारपण आनी फुडारीपण कोणवालायेन बोल्लेले दोया दाखयतले काकळूत करतले फुडारीपण आनी मुणयारपण करूंक आमचे मुखार हें व्हडलें आव्हान आसा आमी जाणो कोण भाशेन जुदेवांच्या फुडाऱ्यांनी पातकान सांपडलेली एक वस्तुरेक जेजू सरशी हाडलेली आनी ते ताका मोइसेसाचे कायदे लावन फातरावंक सोदताले आनी जेजू लागीं विचारता तूं कितें म्हणटाय आनी जेजू तांचें मन उसमाडायल्या उपरांत ते वस्तुरेक उलो कोत्ता आनी म्हणटा बाय कोणेंच तुका मारूंक ना हांवूय तुका मारिना वच आनी नवें जिवीत सुरू कर आनीक पातोक करिनाका जेजूचें फुडारीपण आनी मुणयारपण बापाची कोणवालाय दोया दाखयतलें मुणयारपण जाकेव वायट स्वभावाचो मनीस पातकी नागवणो आसलेलो जेजू सरभोंवती जायतो लोक बरो लोक आसलेलो पूण ताचो दोळो त्या पातक्या जाकेवाचेर ताका नांवान उलो करता आनी म्हणटा जाकेव म्हाका आयज तुमगेर येवंक जाय जेजूचें मुणयारपण दोया दाखयतलें कोणवालाय दाखयतलें आनी जेजून मनशां मदें ओस्कोत मनशां सवें पातक्यां सवें दोया दाखयली देखून जेजून तांचें जिवीत बदल्लें जेजून तांकां बापाची काकळूत चाकूंक अणभवूंक दिली जेजू जावन आसा बापाचे काकळुतीचें मुखामोळ आनी आमी यादनिकांनी आमच्या जिवितान आनी मुणयारपणान हें बापाचे काकळुतीचें दोयेचें कोणवालायेचें मुखामोळ हाजीर करूंक आमचे मुखार हें व्हडलें आव्हान आनी कोण भाशेन तें आमच्यान करूं येता दुबाव विरेत संदानाच्या संस्कारा उद्देशी आमच्या ओस्कोत पातकी भावां भयणींक आमीच पयले स्वातेर व्हडले पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाची काकळूत देवाची दोया तांकां उदारपणान वांटूंक पूण नोयच कुमसाराच्या संस्कारा उद्देशी आमच्या जिवितान बोगसण्याचे चाली उद्देशी आमीच बोगसण्याचे मनीस जावं आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जेन्ना जेजू आपल्याच गांवच्या देवस्थानान वेता एके भाशेन ताचींच सोयरीं ताचींच घरचीं ताका होकमान करतात आनी म्हणटात ओ थोवयाचो पूत न्हय हाका इतली जाणवाय खंयची आयली जेजूक ताच्या जिवितान जायत्यांनी होकमान केलो खुर्साचेर पर्यंत ताणें होकमान केलो पूण होकमान कोत्तेल्यांक ताणें बोगसणें दिलें बापा तांकां बोगोस कित्याक ते नकळत कितें करतात ते नितेश ह्या व्हडल्या कामांक जेजू तुका आयज वेंचून काडटा मनशां मदें जेजूचें काळीज हाजीर करूं मनशां मदें जेजूचो हात तूं जावं मनशां मदें जेजूची दोयाळ डीश ताचे दोळे हाजीर करूं आनी हें तूं तुज्या जिवितान कोत्तलोय जाल्यार जेजूकूच तुज्या जिविताचो मास करूं तूंच दुसरो जेजू जावंक हें व्हडलें आव्हान तुजे मुखार आनी देखूनच थोड्याच घडयां भितर ह्या यादनिकी संस्कारांचे रितीच्या शेवटाक आमी तुज्या हातांनी उंडो सोरो घालून अशें म्हणटलें हांव लोकान हाडलेलीं दानां घे तूं करतलोय तें समजून घे तूं हातान घेतलोय ताची देख घे आनी खुर्सार खेळायलेल्या जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं आयस्तान तुजे मुखार व्हडलें आव्हान तूं जेजू भाशेन जावं मनशां मदें जेजू बऱ्या गोवण्याचो रूपकार जावं आनी ही जबाबदारी तूं विस्वाशीपणी चलयतलोय जाल्यार तुज्या मागण्या उद्देशी देवाच्या उतराच्या वाचपा आनी नियाळा उद्देशी संस्कारांचे समोरमणे वरवीं खेरीत भाशेन भोक्तीन समोरमलेले मिसाचे भेटे उद्देशी तुज्या तियागी जिविता उद्देशी तुज्या मोठवाशी आनी समुदायाच्या जिविता उद्देशी जेजूक चिकटून रावूं तुज्या जिविताची आनी मुणयारपणाची पाळां जेजू सवें खोल खोल रिगोवंक तुजो हुस्को जावं दी बाबा भयणीनो आयज नितेश आपणा खातीर पाद्री जायना आपल्या माय पाय खातीर भावां खातीर तितलो पाद्री जायना आमचे खातीर पवित्र सोबे खातीर मनशांच्या समाजा खातीर आनी तशें जाल्यार
नोयच नितेश आयज व्हडली जबाबदारी मानून घेता आमी सगळीं ताचे सवे आनी दर एका आमच्या पाद्री भावा सवे दर एके आमचे संस्कारलेले माद्री भयणी सवे आमी एक एकलो पवित्र सभेचे वांगडी एक व्हडली जबाबदारी मानून घेता ते आपले खातीर पाद्री माद्री जायनान आमचे खातीर आनी ते आपल्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावतले जाल्यार आमचे मागणे आमची इश्टागोत आमचो तेंको आमची शिडकावणी आमची बरी बूद तांकां सदांच गरजेची ही आमची क्रिस्ती जबाबदारी नोयच नितेशा सवे पूण दर एका आमच्या मुणयारी याज्ञिका सवे दर एके आमचे माद्री भयणी सवे आमी भावार्थाचे नोदरेन सदांच चलयतले हांव म्हूण ही आयचे समोरमणेन आमी देवाक भास दिवया. एका पाद्रीचें काम म्हणल्यार सोम्याच्या शेड्याची राखण करूंक क्रिस्ताचे गुट भोक्तीपणी आनी विस्वासपणी समोरमूंक देवाचें उतर उर्बेन पोरगोटूंक भावार्थ शिकोवंक आनी थिरावंक तशेंच निर्मळपणान जियोवंक ह्या जबाबदाऱ्या विशीं कांय विचार घालून गवळी बाब उमेदवाराचें मन आनी खोशी समजून घेतले. मोशा मोगाळ पुता नितेश याज्ञिकपण घेवंक मुखार सरचे आदीं ए पोरशे मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी तिचे कायदे पाडूंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोमयाच्या इंडाची जोतनाय करशाक याज्ञिकी वर्गान बिस्पांचो प्रमाणीक वावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याज्ञिकी मुणयारपण सदांच चलोवंक तुका खोशी आसा. देवाचे मोहिमेक आनी क्रिस्ती पोरजेच्या भाग्योंतपणांक पवित्र सोबेचे चाली पोरमोणे क्रिस्ताचे गूट भोक्तीपणी आनी विस्वाशीपणी समोरमोवंक तुका खोशी आसा. शुभ वर्तमान पोरगोटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतराचें मुणयारपण फावो ते पोरी जाणवायेन चलोवंक तुका खोशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याज्ञिकान आपुणूच निर्मूळ बोली जावन बापाक भेटोवणी केली. ताचे लागीं दिसान दीस उदीक व्हडा कोटान जियोंक आनी ताचे बरोबर मनशांचे सोडवणे खातीर देवाक तुजीच भेटोवणी करूंक तुका खोशी आसा. आमचो भाव पिलार संस्थेचो वांगडी आनी आपल्या वडिला खाला तो काम करतलो. न्हयच वडिला खाला पूण खंयच्याय गांवांत मिशनार कसो वावुरतना त्या त्या दोन प्रांताच्या गवळी बापाच्या गवळीक वावरांत तो वांटो घेतलो आनी ताचे मांडावळी प्रमाणे चलतलो. वडिलाक आनी गवळी बापाक खालती रावतलो म्हूण आमचो भाव आपले जोडलेले हात बिस्म साहेबाच्या हातांत घालून भास दिता. दोर्म प्रांताच्या गवळी बापाक आनी तुजे संस्थेच्या नीज वडिलाक मान दितलोय आनी खालतो जातलोय म्हूण भास दिताय. देवान तुजे सोबें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. दर एक याज्ञीक मनशां खातीर मनशां मोदलो निवडलेलो मनीस कसो तो उत्सुक्त आनी हाका लागून ताका मागण्याची गरज. आंकवार मारयेचे आनी भागिवंतांचे विनवणेन हे आमच्या भावा खातीर प्रार्थूंक बिस्म साहेब आमकां आतां उलो मारतलो. त्या उपरांत
आपूण अशक्त आनी मागण्याची गरज आसलेलो मनीस म्हूण ओळखून घेवन आमचो भाव जमनीर सरपडटलो आनी देवाचो आदार मागतलो. आमचें काळीज मन देवाक उबारुया आनी आमच्या भावा पासत आमी मागुया. आमी सगळीं दिमी घालुया. मोगाळ बाबां भयणीनो, यादनिकी म्हूण यारपणांक विंचलेल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सोर पदवेदार देव बाप आपली सुबाम सर्गीची देणी ओतू म्हूण खालतीकायेन मागुया. Somia klutko, Somia kaklutko, Krista aikamka, Krista aikamka, Somia klutko, Somia kaklutko, Krista aikamka, Krista aikamka. आता आमचो जबाब जातलो. आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत मारिया देवाचे माये, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत मिंगेली, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत देवदूतानो, आमचे पासत विनोती कोरात. भागीवंत जुआंव स्नानदातारा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत जुसे, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत पेद्रू आनी पावलू, आमचे पासत विनोती कोरात. भागीवंत आंद्रे, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत जुआंव, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत मारी मागदलेना, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत इस्तेवा, आमचे पासत विनोती कोर. अंत्योकीच्या भागीवंत इनासा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत लोरेसा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत पेरपेता आनी फेलिसिता, आमचे पासत विनोती कोरात. भागीवंत आग्नेसा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत ग्रेगोरी, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत आगुस्तीना, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत आतानासा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत बाजिला, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत मार्टिना, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत बेनेदिक्ता, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत फ्रांस्का आनी दुमिंगा, आमचे पासत विनोती कोरात. भागीवंत फ्रांसिस शाविएरा, आमचे पासत विनोती कोर. भागीवंत जुआंव मारी वियानी, आमचे पासत विनोती कोर.
सेनाचे बागीवंत कातारिना, आमचे पासत विनोती कोर. आविलाचे बागीवंत तेरेसा, आमचे पासत विनोती कोर. कोलकाताच्या बागीवंत तेरेसा, आमचे पासत विनोती कोर. बागीवंत जुझेवाजा, आमचे पासत विनोती कोर. देवाच्या सोमेस्त सांता भक्तानो, आमचे पासत विनोती कोरात. आतां आमचो जबाब जातलो. निवार आमकां सोमिया. तुझी दया दाखोवन निवार आमकां सोमिया. सर्व वायटांतली निवार आमकां सोमिया. सर्व पातकांतली निवार आमकां सोमिया. सासनाच्या मरणांतली निवार आमकां सोमिया. तुवें मनशा सोयम घेतलो लेवरवी, निवार आमकां सोमिया. तुझ्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवी, निवार आमकां सोमिया. पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवी, निवार आमकां सोमिया. आतां आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमी पातकी तुजे लागीं मागता आयक आमकां. तुझे पवित्र सोबेक चलोय आनी सांबाळ म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. पाप साहेबाक आनी सोमेस वर्गाच्या मुणयाऱ्यांक आपल्या बेसान सांबाळ म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. सर्व राष्ट्रांक शांती आनी खरो एकवट दी म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमकां तुजे सेवेन गोट कर आनी सांबाळ म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलोल्याक आशिर्वाद दी म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलोल्याक आशिर्वाद दी आनी पवित्र कर म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. ह्या विंचलोल्याक आशिर्वाद दी, पवित्र कर आनी अभिक्षित कर म्हूण, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. जेजू जिव्या देवाच्या पुता, तुजे लागीं मागता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दोयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दोयेन आयक आमकां. सर्वेस्परा आमच्या देवा, या तुझ्या सेवकाक पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद आनी याज्ञिकी कुरपेचें बोळ दी. तुजे मुखार पवित्र सेवेक आमी ताका समर्पिता. तुज्या अवगणीत उदारपणान ताका सांबाळून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. याज्ञिकी मागणेचे रितीचो शुभ भाग आतां सुरू जाता. हात दवरप आनी संस्कारनेचे प्रार्थन. पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जेजूचे सांदे जावन सगळीं एक जाल्या. तोच पवित्र आत्मा दर सांद्याक
आपले विशेष आनी वेगवेगळे आपोवणे दितात. गवळीक फुडारपण चलोवंक पवित्र आत्मो आमच्या भावाक आपयता. बिस्व साहेब उमेदवाराचेर हात दवरतले. हात दवरप म्हणजे पवित्र आत्म्याचे देणे देवपाची खण. आता बिस्व साहेब हात विस्तारून संस्कारणेचे केरीत मागणे करतले. हे आमच्या भावाक याज्ञिकपणाची पदवी लाभोय आनी पवित्र आत्मो ताच्या काळजांत घाल म्हूण मागतले. भावार्थान आमचेय प्रार्थन देवाक उबारुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, तूं आमकां पाव. तुजे थावन सोर मान उपजोता आनी सोर पदवी तूं वांटाय. तुजे वरवीं सगलें वाडटा आनी थीर जाता. जाणवायेन थिरायलेली तुजे मांदावळी पोरमोणे मनशाक तूं दिसान दीस सोदीक संपूर्णायेक पावयताय. अशें पवित्र रिती वरवीं याज्ञिकपणाचे वर्ग आनी लेवितांचे मुणयारपण तुवें स्थापलाय आनी वाडयलाय. तुजी पोरजा चलोवच्याक याज्ञिकाक अधिकार दिलोय तेन्ना तांचे सांगाती आनी मुणयारपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक विंचले. अशें ओरोण्यान मोइसेसाक तुवें दिल्ली जाणटिकाय 70 बुदवंतांक पावयली. हांचो आदार घेवन ताणें वरिश्ठ पोरजेक सोंपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समोरमोवंक तांकां फावो तसले याज्ञीक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मांदावळीन सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदूतांक सगल्या संवसारार बावाड परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकयणार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं मागतांव, आमचे असोक्तायेक आदार लाबोय. कित्याक इतली व्हड आमची असोक्ताय तितली तुज्या आदाराची आमकां अदीक गरज. सोर पदवेदारा बापा, ह्या तुज्या सेवकाक याज्ञिकपणाची पदवी लाबोय म्हूण आमी प्रार्थाव. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या काळजान नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचें घेतलेलें आदारी वर्गाचें मुणयारपण तो सांबाळूं आनी आपले चाली वरवीं हेरांक भाग्यवंतपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रमाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगल्या संवसारार पावूं आनी सोर राष्ट्रां जेजू क्रिस्ता सोबे एकवटून देवाची एक पवित्र पोरजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, खुशाल जावया, संतोषाचे उल्हास सोडुया. हे घडये थावन आमचो भाव नितेश डिसोजा सासणाक याज्ञीक. याज्ञीकपणाची पयली खुणा कशी
आमचो पाद्री भाव फादर स्टीवन डिसोजा याज्ञिकाची आंगोस्त्रां ताका न्हेसयतलो. Melquisedecaच्या वर्गाच्या demoniara Naman Bomatuka Melquisedecaच्या वर्गाच्या demoniara दर एका याज्ञिकाचे हात पवित्र. त्या हातांनी तो पोरजेक आशीर्वाद दिता, तिच्या नांवान आनी तिचे बरोबर बलिदान भेटयता आनी संस्कारां वरवीं देव कृपा वांटीत आसता. ह्या वेळार पिस्म साहेब नव्या याज्ञिकाचे हात पवित्र तेलान मागतले. सोमिया जेजू क्रिस्ताक ताच्या बापान पवित्र आत्म्यांचे सोक्तेन मागलोलो क्रिस्ती पोरजा पवित्र करूंक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक तोच सोमी तुका सांबाळूं. Devan makat me magla Tatsowot mo Mochirasa Tatsowot mo Mochirasa Devan makat me magla Tatsowot mo Mochirasa Tatsowot mo Mochirasa Lubiam Buriko Poldiucia Cuidia Surca Polcorcocia Cuidia Potuno Poldiucia Solves Oran Macadala Devan Macat Nemagla Tatsowot mo Mochirasa Tatsowot mo Mochirasa. दर एक याज्ञिक परम संस्काराचो म्हणयारी. तो लोकांन हाडलेलीं दानां घेता आनी समेस्तां पासत देवाक आपलें जिवीत आनी प्रार्थना भेटयता. हाची एक खुणा कशी आमचे मदलो एक भाव लोकांचो प्रतिनिधी कसो उंडो आनी नाकाचो सोरो आसलेली काल्स गवळी बापाच्या हातान दितलो. उंडो सोरो नव्या याज्ञिकाच्या हातान घालून पिस्म साहेब ह्या उंचा मोलाच्या वावराचो ताका उगडास करतलो. देवाक भेटोवच्याक लोकान हाडलेलीं दानां घे. तूं करतलोय तें समजून घे. तूं हातान घेतलोय ताची देख घे आनी खुर्सार खिलायलेल्या जेजू सारकें तुजें जिवीत जावं.
माखणेची रीत आतां सोंपली. आयज तान आमचो भाव नितेश डिसोजा हेरां पाद्री बरोबर बिस्म साहेबाचो सहकारी आनी याज्ञिकी वर्गाचो वांगडी हेंच दाखोल करूंक आतां बिस्म साहेब ताका शांतीचो उमाव दिवन याज्ञिकी वर्गांत येवकार दितले. Joita Bapa आमकां समर्पण तुका दुर्बळीत आमी जावन आसा स्वीकार कर म्हूण परता काणीक भेटयता बापा आमकां समर्पण तुका दुर्बळीत आमी जावन आसा स्वीकार कर म्हूण परता घे बाबा काणीक आमची स्वीकार तूं कर आतां तुजी संदी घे बाबा काणीक आमची स्वीकार तूं कर आतां तुजी संदी दये तूं कर नंदन जिवीत आमचे पावन बसून पातळा सर्वाची दये तूं कर नंदन जिवीत आमचे पावन बसून पातळा सर्वाची भेटयता बापा आमकां समर्पण तुका दुर्बळीत आमी जावन आसा स्वीकार कर म्हूण परता काणीक भेटयता बापा आमकां समर्पण तुका दुर्बळीत आमी जावन आसा स्वीकार कर म्हूण परता म्हज्या भावां भयणीनो हें आमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुझे बलिदान आपल्या मनाने मोहिमेक आमच्या शुभेच्छा दवाक सर्वेस्वर मानून घे देवा आमच्या बापा तुझ्या याज्ञिकांनी तुझे वेदी भोंवती तुझी भक्ती आनी तुझे पोरजेची सेवा केल्ली तुका जाय तांची सेवा तुका सदां मानच्याक आनी तुझे पवित्र सोबेन तांणी सदां तोखता तसलें फळ दिवच्याक ह्या पवित्र योजना वरवीं तांकां बळ मेळूं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या एकल्याच पुताक तुवें नवे आनी सासनीक कोराराचो परम यादनीक कसो मागलोय हें ताचें एकूच यादनीकपण पवित्र सोबेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलें आपणायलेले पोरशेक जेजू राजकी यादनीकपणान नेटयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो वेंचून काडटा आनी अशें ते आत दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मुणयारपणान भागीदार जावंक पावतात आमचे सोडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान न्हू सरूंक आनी त्याच बरोबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता तुजे पवित्र पोरशेक मोगाचे देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पोसूंक संस्कारांनी तिका गोठ करूंक तो तांकां आपयता बापा तुजे सेवे चाकरेक आनी तुजे पोरशेचे सोडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बरोबर जेजू सारकें वाडून तुका बावार्थाची आनी मोगाची सदां तांणी गोवाय दिवची देखून आतां सर्वेस्परा सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता Poet, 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 poet. Dor para solves por tu, solgani son sabola, tuja voi pova. Por solgi tu casol sol. Un sorriso casoso, sorves por la cena vietata caso. Un sorriso casoso, un sorriso casoso. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात बावार्थाचो गोठ पोरगोटुया तुझ्या कुसार आणि पुनर्जीवन पुनर्ववी तुवें आमकां सोडोय सोम्या
संसाराच्या सोडवणारा आमचे सोडवण कोण. बापा जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गाबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणांचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागिवून धर्म दिता आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. म्हज्या भावां भयणीनो, देवान आमकां आपल्या पुताचे शीस जावंक वेंचून काडल्यान आनी आमचे मदल्या थोड्या जाणांक आपल्या पुताच्या मुणयारी याज्ञिकपणान वांटो दिला देखून आयज जेसून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून बापाक दिन वाचुया आनी आमी ताचे विस्वाशी शीस आनी विस्वाशी मुणयारी कशें जियोंक बापाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शानोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्या राजकोटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेसूची शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. नवो यादनीक आपले फॅमिलीक पयलीच फावट यादनीक कसो क्रिस्त प्रसाद वांटलो. तुमी सगळीं तुमच्या जाग्यार तुमी रावचे. यादनीक क्रिस्त प्रसाद घेवन तुमचेशी येतले. परम प्रसाद के लिए आप अपनी जगह में ही रहिए. पुरोहित गण पवित्र परम प्रसाद लेकर आपके पास आएंगे. हांवें तुमचो मोह केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोगाच्या दिता हावलो. हांवें तुमचो मोह केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोगाच्या दिता हावलो. मोगन एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो तसो. सेवक जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कुर्बेचो. मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो तसो. सेवक जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कुर्बेचो. Te pole tu misaya, makasas tu mi dia. Bella ceva e moga tuya, turbolea sevadia. Calte pole tu misaya, makasas tu mi dia. Pelea ceva e moga tuya,
तू गोड्या सेवा दिया मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो तसो सेवक जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो तसो सेवक जावच्या पेल्याचो सोम्या आदार दी कृपेचो प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आमी भेटोयल्या आनी शेवल्या ती बोली तुझ्या याज्ञिकांक, आमच्या नव्या याज्ञिकाक आनी सगल्या बावडत्यांक तुझें देवीक जिवीत दिवं. ह्या संस्काराच्या बोडान तुझे याज्ञिक मोगान सदांकाळ तुका एकवटून आसूं आनी तुजे सेवेंत विस्वाशी रावूं. हें आमी मागतां तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सगळीं बसूया. दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी बरोवन आतां नवो याज्ञीक पाद्री नितेश डिसोजा 2 उतरां उलयतले. ताच्या उपरांत पिलार संस्थेचे सर वडील पाद्री सेबस्तियान मास्कारेनस आनी शेवटाक गवळी बाब कांय दिनवासनेची उतरां उलयतले. म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. असल्या ह्या मोरयेच्या संतोषाच्या उद्गारा मदें हांव म्हजी 2 संतोषाची उतरां उलोवंक आशेतां. पयल्यान पयलें आज हांव देव बापाक अर्गां दितां, कित्याक ताणें म्हाका आज हो दीस फावो केला आनी ताच्या सेवेंत वावर करूंक ताचो सेवक जावन म्हाका नमी हारला. तशेंच आज हांगासर येवन म्हाका वर्दीचो संस्कार दिवन म्हजे पासत मागल्या आमच्या मोगाळ गवळी बाब आती मनादीक फिलीप नेरी फेरांव हांचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आज जर तर हांगासर हांव उबो आसा तर हाका म्हज्या पाप्पा मामीचो सॅक्रिफिसीस कारण देखून तुमचोय हांव काळजांतावन उपकार बावडटां. तुमी म्हाका जल्म दिवन बरें कन्न मोगान व्हड केलें आनी कश्टां अनवरां मदें म्हाका तुमी पोसलां आनी सांबाळ्ळां. ह्या तुमच्या देखी बरे जिणेक म्हज्या काळजा मनाची शाबासकी. आज हांव ह्या आल्तारीर सोडूंक तुमी तुमचें देखी बरी जीवन आनी सदांचें मागणें कारण जावन आसा. तो सुकाकुळतीचो देव तुमकां आशिर्वादान भरोवन दी आनी लांब आवक आनी बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागतां. म्हाका ल्हान भुरगेपणांतावन आज म्हणसर हर एका संगतींत आदार आनी सांगात आनी कांयच उणें करिनासतना घरांत कश्ट आसल्यारी ते दाखयनासतना सगळ्या रितीन म्हाका प्रोत्साह दिल्या म्हजो व्हडलो भाव निलेश आनी तशेंच धाकटो भाव निखील आनी म्हजो माम ब्रदर फेलिक्स हांचोय हांव उपकार बावडटां. म्हजें धावेचें शिकप समतस पिलार मेळांत भरती जावंक म्हजी आशा उसारल्या वेळार संस्थेन म्हाका बरो येवकार दिवन म्हाका फाटलीं 14 वर्सां बरी तरबेती दिवन एक बरो याजर जावंक म्हाका रुपीत केल्ल्या म्हज्या पिलार संस्थेक हांव आभारी जावन आसा. ह्या संदर्भी हांव आमच्या संस्थेचो आतांचो वडील फादर सेबस्तियान मास्कारेनस आनी ताचे कावन्सिलर्स तशेंच आदले वडील आनी तांचे कावन्सिलर आमचो आतांचो प्रोविन्शियल फादर मॅथ्यू फेर्नांडीस आनी ताचे कावन्सिलर आनी तशेंच आदले प्रोविन्शियल आनी ताच्या कावन्सिलरांकी हांव देव बरें करूं म्हणटां. म्हज्या सर कुटुंबादारांचो आनी सयऱ्यांचोय हांव उपकार बावडटां. म्हजे पासत मागून म्हाका सर रितीनी आधार आनी सहकार दिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं.
विसरूंक जायना म्हज्यान म्हाका शिकयल्ल्या सर्व टिचरींचो. तांणी म्हाका बरें शिकप दिवन बऱ्या वाटेन चलयलें. देखून तांचो हांव उपकार बावडतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. म्हज्या सांगाता आसून म्हाका सदांच सांगात दिल्या म्हज्या इश्टांचो आनी सांगात्यांचो आनी तशेंच सर्व सेमिनारिस्ट भावांचोय हांव उपकार बावडतां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. म्हज्या सर्व बेनिफॅक्टरांकी हांव देव बरें करूं म्हणटां. तुमी म्हाका तुमचो करून आनी तुमकांच उणें करून म्हाका तशेंच म्हज्या शिकपांत म्हाका आदार दिलो. देखून हांव तुमकां ऋणी जावन आसा. Thank you, dear benefactors, for supporting me in my priestly journey. Today I am here also because of your contribution. May it be through spiritual help or financial help. Thank you for each and everything. Thank you for the sacrifices that you have made for me. I am grateful to you all. May God bless you all and your family. आमच्या सेमिनारीचो आतांचो रेक्टर फादर पिटर मेला फेर्नांडीस आनी हेर पाद्र्यां आनी म्हजो आत्मीक मार्गदर्शक फादर स्टीवन तशेंच पयलेंचे रेक्टर आनी हेर पाद्र्यां आनी हेर आत्मीक मार्गदर्शकांचोय हांव उपकार बावडतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. आमच्या फिरगोजेचो विकार फादर मार्क कास्तेलिनो आनी सहायक विकार फादर दिपक देसाय आनी तशेंच आमच्या आदल्या विकारांक आनी सहायक विकारांक हांव म्हजे आनी म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटां. आयच्या ह्या मिसा बलिदानांत बरें करून वांटो घेवंक आमकां आदार दिल्या पिलार कोयर ग्रुपाचोय हांव काळजांतान उपकार बावडतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. जायत्या जाणांक आज हांगासर ह्या वर्दीच्या मिसाक येवंक खुशी आसली, पूण ह्या कोरोना पिडेक लागून जायत्या जाणांक येवंक जावना. पूण तुमी म्हजे पासत मागलें देखून तुमचोय हांव उपकार बावडतां आनी एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटां. कोणायकी जर तर हांव विसरलां जाल्यार माफी मागतां आनी तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटां. तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर मागतां. भोवमानादीक गोंगडी बापा फिलीप नेरी फेर्रांव, पाद्रिनो माद्रिनो, भुरग्यांनो, खेरीत भाशेन नितेशाच्या आवय बापाय आनी सोयऱ्या दायऱ्यांनो, म्हजे पयले दिनवास आमच्या गोंगडी बापाक. हांवें ताका फोन करून सवाल केलो, आमकां एक ऑर्डिनेशन जाय कारण मंगळूर कर्नाटकांत आजून लॉकडावन आसा. आमच्या गोंगडी बापान रोखडेंच म्हणलें, सेबी खंय आनी केन्ना हांव येता. असलें उदारपण, असलें बरें मन आनी असलो सहकार आमचो गोंगडी बाप आमकां सदांच दिता. जशे परी आयज ह्या आमच्या भावाक नितेशाक ताणें ही मागणी केली. बिशपाक गोंगडी बापाक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच बरोबर मंगळूरच्या गोंगडी बापाक ताणें जायते प्रयत्न केले ह्या 2 म्हयन्यांनी आमच्या भावाक मागणी दिवंक, पूण लॉकडावन जावन कशें जावंक ना. आनी आजून कालूच आयकलां आमी हें लॉकडावन आतां जुलय 15 पासून वेतलें म्हणून. पूण तांकां हांव चड आनी चड दिनवासतां. उदार काळजान जायते ताणें प्रयत्न केले. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत दिनवास नितेशाच्या आवय बापूयक आनी भावाक आनी सोयऱ्यां दायऱ्यांक. मंगळूरतान गोंयां तुमी तुमच्या भुरग्याक पाठयलो, तुमी पाठोवंक ना. देवाचें आपोवणें ताका आयलें आनी बऱ्या मनान आनी बऱ्या काळजान तुमी वय म्हणलें. ह्या तुमच्या व्हडल्या त्यागाक आमी तुमकां दिनवासतांव. तुमचे बरे देखीन, तुमचे फामिलीचे बरे देखीन देव बिरांतीन तुमी ताका वयर काडलो. देखून देवाचें आपोवणें ताका आयलें. तुमकां आमची परबीं. आनी अशेंच तुमच्या गांवांत असले भुरगे आसात शांत देवाचे बिरांतीन वयर सरलेले.
तुमी तांकांय सहकार दिवचो, तांकांय काळजी दिवची पाद्रीपणाच्या मार्गार फुडें वचूंक. तुमचे फामिली बरोबर तुमच्या पादविगाराक आनी फिरगोजेक आमी दिनवासता. एक भुरगो फामिलींत वयर सोदता, पण फामिलींतूच न्हय, ते फिरगोजेन, ते पॅरिशान कितल्या पादविगारांनी ताका सहकार दिलो आसतलो, कितल्या शेजाऱ्यांनी ताका सहकार दिलो आसतलो. तांकां सगळ्यांक आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दिनवास तुमच्या पादविगाराक पाठयात. तेच बरोबर संस्थेच्या जायत्या बऱ्या देखणारांक आमी दिनवासता. हें आख्खें फॉर्मेशन जें म्हणटा, आतां नितेशान सांगलें 14 वर्सां तो आमचे बरोबर आसलो. सगळो खर्च संस्था करता, पण संस्थे कडेन जायना. जायते गरीब गिरेस्त लोक हांगा पिलार येवन खंय तावन आमकां आदार दितात. We thank all our benefactors all over in Goa, in Mumbai, abroad. Even during COVID times, people have come forward to support the formation of our brothers. We thank them very, very much. हांव आमच्या फादर पीटर डिमेलो फेर्नांडीस, ताच्या दुसऱ्या फॉर्मेटरांक आनी तांचे बरोबर 14 वर्सां वयर नितेशाचो सांबाळ केलो, ताका बरी देख दिली, ताका पिलार संस्थेच्या तत्वांनी वयर काडलो. त्या सगळ्या फॉर्मेटरांक हांव दिनवासता. जायते जाण हांगा बसलेले आसात, थोडे नात, पूण तांच्या आदारान, तांचे बरे देखीन, तांचे शिकवणेन आयज तो पाद्री जावंक पावला. तांचेर देवाचें बेसांव मागता. आनी अशें तांचे देखी वरवीं दुसरेय भुरगे बरे पाद्री, बरे मिस्योनार जावंक हांव आवडटा. नितेशाक तर आमच्या गोंगळी बापान देवाचें काळीज जावंक, देवाचे हात जावंक आनी देवाचे दोळे जावंक ताणें ताका शिक्षण दिल्या. नितेशाक घडये आपल्या गांवघरा हें ऑर्डिनेशन जाय आसतलें, पूण मिस्योनाराचें जिवीत अशें. आयज मिस्योनार कितें ताका गमलें. मिस्योनार म्हणजे आपल्या आवय बापोयक सोडटा, आपलो गांवघर सोडटा, देवाच्या उतरा फाटल्यान खंय वापयता थंय वेता. आनी आयज नितेशाक जरूय दूख जातलें आपल्या गांवांत करूंक जायना म्हणून. 2 म्हयने आमी रावले, पूण आतां मिस्योनार कसो ताका पत्तो आपयलो हांगा, आनी हांगा ताणें माकणी घेतली. हांगा माकणी घेवंक एक व्हडलें बाग नितेश, कारण ह्या जाग्यार हांगा सोरपटून 350 वयर पाद्री हांगा पाद्री जाल्यात. दियाकनांची अर्द घेतल्या. 350 हो 400 ते हांवूय नको. हें आमचें कॉपेल 1960s बेंजार केल्लें. तेन्नातान हांगा पाद्री जातात. आनी ह्या आमच्या ट्रेडिशनान नितेश आयज पाद्री जाला. हांव तुका परबीं दिता नितेश. आनी देवाचें काळीज जावंक, देवाचे हात जावंक आनी देवाचे दोळे जावंक, खरेपूण देवाचो मनीस जावंक हांव तुका आवडटा. शेवटाक आयज सगळ्यांनी जो आदार दिला ह्या आमच्या ह्या समारंभान बरे भाशेन शांतपणी देवसपणी भाग घेवंक नांवां घेनासतना हांव सगळ्यांक दिनवासता. केरीत भाशेन आमचे ह्या पाद्रींक जे हांगा ह्या समारंभांत भाग घेवंक आयल्यात, सगळें सोडून ह्या पेंडेमीक टायमार तांकां हांव दिनवासता. केरीत म्हजे दिनवास ह्या आमच्या मायनर सेमिनेरियन आनी अपॉस्टॉलीक स्कुलांतल्या भुरग्यांक. तुमी देवाच्या फाटल्यान येवंक, देवाचो ताळो आयकून पिलार दोंगरार आयल्यात. तशे परी नितेश तुमचे भाशेन ल्हानपणी आयलो. हें सोबीत देवाचें कार्य पळोवन तुमचीं काळजां उल्लासूं. उर्बेन तुमी तुमच्या जिवितांत, तुमचे शिक्षणेन, शाळेंत बरे भाशेन आनी देवा मोगान रावंक तुमकांय हांव बरें आवडटा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी सगळीं संतोसता. मनशाकूळ
एक कोविड-19 महामारीक लागून अवघड परिस्थितीन जियेता खरें, पूण ह्या अवघड परिस्थितींत आमचो देव आमकां सबार आपल्या मोगाच्यो खुणा दिता. एक नवो यादनीक म्हळ्यार एक देवाचें व्हडलें देणें आयज हें देणें नितेशान स्विकारला. ताचे उद्देशी तें आमकां न्हयच पिलारचे संस्थेक पूण आख्खे पवित्र सभेक आमकां सगल्यांक हें देणें फावो जालां. आमी देवाक दिन वाचता. पयले सुवातेर नितेशाक हांव परबीं दिता. हें देवाचें आपोवणें ताणें स्विकारलें, आपल्या उदारपणाचो जबाब दिलो. इतलीं वर्सां आपली आकारणी आपली ओत्मीक तयारी करून हें देणें स्विकारूंक तो तयार जालो. आयज तो देवाचो मुणयारी यादनीक, ताका पयले सुवातेर हांव परबीं दिता. आनी जेजू सारकेलो हुस्क्यान बोल्लोलो, सेवा चाकरी करतलो, देवाची कोणबालाय मनशांक दितलो, भाग्योंत मुणयारी आनी मिस्योनार तूं जावचो म्हूण हांव तुका दिता. तुका परबीं दितना पिलारचे संस्थेक, पिलार संस्थेचो सोर वडील फादर सेबी, ताचे बुद्दिनार, ताचो प्रोविन्शियल नितेशाचो प्रोविन्शियल फादर मॅथ्यू, ताचे बुद्दिनार, नितेशाचे आकारणेन जबाबदारी चलयल्या तांकां सगल्यांक फादर पिटर मेलो सिमिनारीचो रेतोर, दुसरे ताचे आकर्शक फॉर्मेटर्स आनी ताचे आकारणेचे यात्रेन ताका मार्गदर्शन दिलां, ताका आकारणी दिल्या तांकां सगल्यांक आनी आख्खे पिलारचे संस्थेच्या बांगड्यांक आमी परबीं दिता. ह्या अंदूच्या गवळी कोर्सान तांकां 11 नव्या यादनिकांची देणी फावो जाल्यान म्हूण आमी संतोश्ता. आनी आमचे पिलारचे संस्थेचो मिस्योनारी वावर आमच्या गोंयान, आमच्या भारतान आनी संवसाराच्या वेगळ्या वेगळ्या कोनशांचेर जंय ते आपलो मिस्योनारी वावर करतात तो सुफळ जावचो म्हूण हांव दिता. तिसरे सुवातेर नितेशाच्या कुटुंबाक डेनिस ताचो बापूय, जुलियाना ताची आवय, निलेश आनी निखील ताचे भाव आनी ताचो माम ब्रदर फेलिक्स लोबो आनी तांकां सगल्यांक तुमच्या गोरच्यांक आमी परबीं दिता. जशें सोर वडील फादर सेबी सांगतालो, आमच्या आपोवण्याची यात्रा आमच्या कुटुंबांनी सुरू जाता. देव आपोवण्याचें बी आमच्या फामिलीचे बागीन घालता. तुमी आवय बापूय कशीं, घरचीं कशीं, भाव कशे, तुमी ताका तेंको दिलो, तें बी शिंपलें, आकारण्याचे यात्रेन ताका सवकार दिलो. तुमकां आमी न्हयच परबीं दिता, तुमचें उदारपण देवान शेमोरियांनी फारीक करचें म्हूण हांव दिता. तुमकां परबीं दितना तुमच्या धर्म प्रांताक, मंगलोरचो धर्म प्रांत, थंयचो गवळी बाप बिशप पिटर पॉल, तुमचे फिरगोशेक आनी तुमचे फिरगोशेचे पवित्र सभेक, कित्याक आमच्या आपोवण्याचे यात्रेन आमच्या फिरगोजांक जबाबदारी आसा. आमच्या फिरगोजांनी आमी वाडटा. नितेश तुमचे फिरगोशेन वाडला, तुमचे फिरगोशेकूय आनी तुमच्या मंगळूरच्या धर्म प्रांताक आमची परबीं. हेच खुशालकायेचे उल्हास म्हज्या काळजा मनान घेवन आमच्या नव्या यादनिकाक फादर नितेशाक म्हज्या सांगाता घेवन निमाणो आशिर्वाद हांव तुमकां दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सोर पोदवेदार देव कोणबालायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. आमेन. बावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. आमेन. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो
आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नव्या यादनिका सांगता आमचे बिस्म साहेब आनी काजूल न्हेसलेले यादनीक एक फोटो काडटले. आमी शेवटाचें गीत गावया. Bandar curpece cheia, Discolo maribata, Teagavoi capeadista, Pilaram ce saibini, Satuam ce sheratini, Sobia sugaci matau abisor prani Pilaram ce saibini Satuam ce sheratini Di sobia sugaci matau abisor prani